आयच्या या सकाळींच्या वेळार सोम्या संगी वेळ करसूंक आयिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा आनी सोम्या सांगाता कुरपेचो वेळ तुमकां लाबोवन दी म्हणून हांव मागतां. 2000 वर्सां आदीं मनशाचें रूप घेवन जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. जाणी ह्या जेजूची वळख धरली. जाणी हो जेजू एक सामान्य व्यक्ती न्हय, बदलाक तांचे मदें आसो देव म्हणून मानून घेतलें. ती जेजूक सोदून आयली. ताणी जेजूक सोदलें मात्र न्हय, खंयसर सकड जेजू गेलो की थंयसर सकड ती वचून पावली. तितलें मात्र न्हय, जेजू एका जाग्यार आयला म्हणली खबर तांकां मेळटच जेजू आसलेले ते सुवातेर येवन ती जमो जाताली. ताच्यागे चडीत करन जेजू खंयसर वेसो आसा म्हणून तांकां कळटच जेजू त्या जाग्याक वचून पावचे पयलें तो लोक थंयसर हजर जातलो. आनी जेजू वाटेर चलोवन येता आसतना जेजूची सावळी पडल्यार पुरो आपणाची पिडेस्तां बरी जातलीं म्हळ्यार ते पातयेणेन तांच्या पिडेस्तांक सयत थंयसर मार्गा देगेर हाडून ती दवरतालीं. आनी तांच्या भावार्थाक लागून मोगाळ भावान आनी भयणींनो, कोणा वयर सकड जेजूची सावळी पर्यंत पडली ती सोमेस्तां बरी जातलीं, गूण जातलीं. आतां 2000 वर्सां उपरांत जेजू आजून आमचे मदें तेच सक्तेन आजार आसा. जिवंत जेजू खंयचेंय रूप घेवन आमचे मदें हजर जावंक शकता, पूण ताणें रूप घेतलां ह्या उंड्याचें. उंडो जावन आसा गुर्त आमकां जिवीत दिवचो. ह्या संवसारांतलें जिवीत आमकां जियोंक कुमोक करचो, आमकां भलायकेवंत दवरचो तो उंडो. ताचें रूप ताणें घेतलां. संकेत जावन ताचें तावन मात्र आमकां जिवीत मेळटा म्हळ्याचो. संकेत जावन ताचें तावन ह्या संवसारांतलें जिवीत मात्र न्हय, सर्गींचें जिवीत मेळटा म्हळ्यार त्या गुर्ताचो जावन. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हो जेजू आमच्या मदकांत आतां उंड्या रुपार हजर जाता. ह्या जेजूक आमच्या मदकांत आमी स्वागत करया आनी गीत गावन ताका आमचे मदें येवकार करया. गावया गीत तुमच्या कोंकणी भक्तीक गितां बुकांत यम आयतू. म्हज्या देवा तूं सर्व बरो, रचणार म्हजो धनी करो, सगळ्या काळजान मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. म्हज्या देवा मुझे तुका दिता मोगा देवा तुझ्या लागता काळीस मुझे
कितलो मोग मोजो केलाय माका रसलोय माका पोसलोय हर एक मुझो अपराध सोसलोय येम कोडांतलो ये धोळ राखलोय मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीस मुचे तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीस मुचे तुका दिता. मोगळा जेसू या पवित्र सक्रामेंतांत तूं खरेपणी हजर आसाय. देवाचो पूत जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो तूं त्याच देवान जिवंत उठयलेलो तूं आतां ह्या उड्याचें रूप घेवन आमच्या संगाता आसाय. तुजी वळख आमी धरल्या. तूं सत्यवंत देव, तूं कृपेवंत देव, तूं आमकां लागीं करचो देव, तुज्या कृपे आशिर्वादांनी आमकां भरचो देव म्हणून आमी फातयल्या. आनी त्या देखून आमी तुजे समोर आसा. तूंच आमचो देव म्हूण मानून घेवन तुजे समोर आमी दिंबेर सर पडल्या. तुजेर बाबार्थ दवरून तुका लागीं सरचो हर एकलो तुजे तावन कृपे आशिर्वादां घेता. तुजे तावन उजवाड घेता. तुजे तावन भलायकी घेता. तुजे तावन बळ घेता. तुजे तावन तो सत्यवंत जाता. तुजे तावन सर्व दुस्मना विरोध, सर्व वायटा विरोध झुजोवंक तो सकता. आनी तुवें दिवचे सक्तेन सर्व वायटांनी, सर्व ताच्या वायटा विरोध करच्या झुजांनी तो जैतेवंत जाता. ह्याच विश्वासान, ह्याच फातयेणेन आयच्या ह्या वेळार आमी तुजे तावन आमकां गरज आसची भलायकी मागता. गरज आसचें त्राण आमी तुजे तावन विचारता. गरज आसचें बळ आमकां दी म्हणून आमी परतता. आमच्या काळजा मनांत आसलेलो अंकार पयस करचो उजवाड आमच्या काळजा मनांनी भर म्हणून आमी मागता. जें आपाधैर आमचें तें आसा, जायते सलवणी मेळोवन जे निरासपण आमचें तें आयिल्लें आसा, कश्टा वयर कश्ट आयले वरवीं जो भावार्थ आमचो उणो जाल्लो आसा, हें सगळें तूं भर्तिकन दी म्हणून तुजे लागीं आयच्या दिसा आमी परतता. आनी खंडीत जावन तें तूं भरती करतलोय. आमकां धैर्यान कृपेन सक्तेन उजवाडान भरतलोय म्हणून आमी विश्वासता. हांगासर तुका मेळून तुजो सांगात जोडून तुज्या सावळेकाल आसून आमी फाटीं सरता आसतना आमी वेगळ्याच चिंतपाची, वेगळ्याच धैर्यान भरलेली
वेगळ्याच प्रेरणान भरलेली नवो उजवाड घेतली मनशां जावन जियोंक आमी सकतले हांव हो उपकार हो आधार हें बरेंपण आमकां उदंड मापान जेजू तूं दी म्हणून आयच्या दिसा तुजे लागीं कलतेपणी आमी मागता आमेन. अर्घां तुका सुमया जेजू होगलाप तुका सुमया जेजू स्तुती तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू जय जय तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू स्तुती तुका सुमया जेजू अर्घां तुका सुमया जेजू होगलाप तुका सुमया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. आमी समजता उबे रावया. मुखार भावांनो आनी भयणींनो, पवित्र आत्मो आमकां आधार दिता, आमकां मजत दिता आनी देखूनच देवान आनी ताच्या पुता जेजून हो पवित्र आत्मो आमकां दिल्लो आसा. ताणें सांगलेलें आसा, हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, बदलाक हांव तुमकां एक मजतदार दितलो. कोणाक खंयच्याय रितीची मजत मेळना मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, तो एक अनाथ. आपूण एक अनाथ म्हळ्यार चिंता ताच्या मतींत तवळ तवळ येता. आनी कोणाक हर एका संगतींनी मजत मेळटा, आदार मेळटा, ताका आपूण अनाथ म्हणलें बगाप येना. केदाळा अनाथ म्हणलें बगाप येता गे तवळ जियोवचीच आशा आमचे तावन पयस वेता. कितेंय करूंक आमकां जायना, खंयचीं मेटां काडूंक आमी सकना, खंयचेय निर्धार काडून घेवंक आमच्यान जायना. पूण आमच्या बगलेक एकलो मजत दिवचो, धैर्य दिवचो, प्रेरण दिवचो, उजवाड दिवचो आत्मो आमचें तें आसता आसतना बिलकूल कोणी अनाथ जायना. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी कोणी अनाथ जावंक नजो म्हळ्या कारणा खातीर त्या देवान आमकां पवित्र आत्मो दिल्लो आसा, आमकां मजतदार दिल्लो आसा, आमकां कुमोकदार दिल्लो आसा. आनी जायते फावटी आमी जाणा हो पवित्र आत्मो आमकां देवान दिल्लो तो आमच्या मागण्यांती आमकां तो आधार दिता. आमचें मागणें करूंक आमकां तो कुमोग करता. आमचे आस्कार सुस्कार देवा लागीं आमचे तर्फेन तो व्हरता आनी दीस रात देवा लागीं विनंती करून आमकां देवाचो आधार मेळासो करता. रोमाघरांक बरयल्या पत्रांत सांत पावल आपुरबायन पवित्र आत्म्या विशयांतलीं ही उतरां म्हणटा. अध्याय 5 ओळ 5 सांत पावल आपुरबायन म्हणटा, पळया, आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ वतला. परत ही उतरां आयका. आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर. पवित्र आत्मो जावन आसा देवाचें देणें, देवाचें देणें, एक देणें जावन ताणें आमकां दिलां. आनी तो म्हणटा, ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान कितें केलां, आपलो मोग आमचें तें वतला, आमच्या काळजांनी तो वतला. वैमुखाळ भावांनो आनी भयणींनो, प्रमुख जावन आमच्या मागण्यांत ताचो सांगात आमकां तो दिता आसतना, आमचे तर्फेन तो देवा लागीं विनंती करता आसतना, ह्या सगळ्या आराधना वेळार ताची कृपा आमकां मेळटा आसतना, आमच्या आराधनांत ताचो सांगात आमकां मेळटा आसतना, आज कितें सकट आमी मागता, कितें सकट आमचें दूख ताचे समोर आमी दवरता, कितें सगळे समस्या आमी ताचे समोर दवरता, त्या सगळ्या समस्यांनी पवित्र आत्मो आमकां आधार दिता. देवातावन कृपा आमकां मागोवन दिता आनी अखेरीक देवातावन मोग आमच्या काळजांनी तो वत्ता आनी खंडीत जावन
हे फातयेन आमी हो वेळ करचेत आसतना आमच्या फुडल्या दिसांनी आमच्या मुखल्या दिसांनी त्या देवाचो मोग ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत आमच्या काळजांनी वतलेलो अनुभव आमकां जाता. तर मोगाळ भावांनी भयणीनो, एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. पवित्र आत्म्याक आमी आमचेर मागया. आमकां ताचो सांगात मेळचे खातीर आमी मागया. ह्या मागण्यांत ताचो आमकां आधार फावो जावन दी. ह्या वरवीं आमचे मागणे सफळ जावन दी. ह्या वरवीं आमचे मागणे फळादीक जावन दी. ह्या वरवीं वो वेळ कृपेन भरलेलो जावन दी. ह्या वरवीं आमच्या काळजांनी आमच्या जिणयेंत देवाचो मोग आमच्या काळजांनी वचचो वतून येवचो अनुभव आमचो जावन दी म्हणून आमी मागया. ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮನ ಗೀತ ಆಮಿ ಗವ್ಯ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ನೋಯಿಸಿದವರನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ನೋಯಿಸಿದವರನ್ನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ನೋಯಿಸಿದವರನ್ನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ರೋದನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಪತನ್ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ.
ಪಾವನಾತ್ಮ ರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ, ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮ ರೇ ಬೇಗ इळिदू बन्नी. हे पवित्र आत्म्या, तुका आमी आमचेर देवून ये म्हणून मागता. तूं आमचेर येताय तेन्ना आमी सक्तेवंत जाता, आमी बळवंत जाता. ह्या संवसारांत सैतानाच्या देवसाराच्या मसरा वरवीं ताका तुजेर आसलेल्या त्या दुस्मानकाये वरवीं आयलेल्या हर एका कश्टां नश्टांत विरोध झुजोंक तुजे वरवीं आमी सकता. तुज्या बळान तूं आमचे थंय वस्तीकर नासता आसतना, तुज्या देण्यानी तुज्या कृपेन आमकां तूं भरता आसतना सैतानाची सखत आमी बंदेंत घालूंक सकता. हे पवित्र आत्म्या, आतां तुका आमी आमचेर ये म्हणून आमी मागता. हांगासर आसलेल्या जण एकल्या तें तूं ये. हांगासर आसलेल्या जण एकल्याक तूं धैर्यान भर, सक्तेवंत कर. हांगासर आयलेल्या हर एकल्यांक तूं देवन आयिल्लो तुवें तांचे तें वस्ती करचो, तुवें तांकां धैर्यान भरचो अनुभव जावं. तांकां मात्र न्ही, आज ती मागतात तांच्या कुटुंबा पासत, तांच्या भुरग्यां पासत, तांच्या घरांत आसलेल्या पिडेस्तां पासत, तांच्या जिणेंत तांकां बरें जावच्या पासत, वावरा खातीर, भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर, भुरग्यांच्या शिकपा खातीर, तांच्या जिणेंत आयलेल्या समस्या पयस वेच्या खातीर, तांच्या जिणेंत आयलेली अनवरां उणी जावच्या खातीर, तांचे वयर वयल्यान वयले येवचे कश्ट ते उणें जावच्या खातीर, ह्या सकड संकश्टांतावन तांकां मुक्ती मेळच्या खातीर आज ती मागतात. हे पवित्र आत्म्या, हें सगळें बरेंपण तांकां तूं दिवच्याक तांचे थंय ये. देवाचो मोग तांच्या काळजांनी तूं भर. देवाच्या मोगान तांचे काळजां म्हणा, तांचे जिवीत तूं भर, तें ग्रेस कर म्हणून हे पवित्र आत्म्या आतां तुजी ससाय आमी मागता. Alleluia, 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 Alleluia. अर्गा तुका समय जेजो, हगळा तुका समय जेजो, स्तुती तुका समय जेजो, जय जय तुका समय जेजो, हर्षिता तुका समय जेजो, वंदन तुका समय जेजो, आराधना तुका समय जेजो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हे सक्रमेंतांत आसलेल्या जेजू, आमी खंयच्याय संगतीन अनाथ जावन नजो म्हळ्या कारणा खातीर तुवें आमकां पवित्र आत्मा दिल्लो. आपोस्तल मरिये सांगाता मागण्यार आसतना तो पवित्र आत्मा जिबांचे उज्याच्या जिबांचे रूप घेवन तांचेर आयिल्लो पवित्र आत्मा तांकां धैर्यान भरता, तांकां प्रेरण दिता, तांकां उजवाड दिता. तांचे ते आयलेले अनवार, तांचे ते येवचे कश्ट, तांकां मेळोंक आसले कश्ट सगळे फूट करूंक तो तांकां सक्तेन भरता. आज तोच पवित्र आत्मा तूं आमी मागता आसतना तूं आमकां दिताय. बापाचो मोग आमी अनुभव करच्या खातीर ह्या पवित्र आत्म्यान तूं आमकां सक्तेवंत करताय. पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां तूं दिताय. आज हांगासर तुजे समोर रावन दिबेर पडून हात वयर उबारन तांचे पासत, तांच्या कुटुंबा पासत मागतेल्या
तुझ्या आत्म्यान तुझ्या सक्त्यान भर म्हणून विचारतल्या हर एकल्याक की तूं ताणें मागलेल्यान तूं दी आनी तांकां सक्तेवंत कर म्हण हे पवित्र आत्म्यान मी मागता आमेन. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका सुमयान जेसू, होगलाप तुका सुमयान जेसू, स्तुती तुका सुमयान जेसू, जय जय तुका सुमयान जेसू, वंदन तुका सुमयान जेसू, आराधन तुका सुमयान जेसू, महिमा तुका सुमयान जेसू. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी सुमेस्तां बसया. मुघाळ बाबांनो आनी भयणींनो, किर्तनगर ताच्या 59व्या किर्तनांत 16व्या वळींत अशें म्हणटा, हांव तुजे सक्ते विशीं गायतलों. तो सर्वेस्पराक उद्देशून म्हणटा, तुजे सक्ते विशीं हांव गायन करतलों. सकाळीं तुज्या मोगाची हांव स्तुती करतलों. कित्याक तूं जावन आसलोय म्हजें कोटें, म्हज्या कश्टांच्या दिसा म्हजो आसरो. कित्याक तूं जावन आसलोय म्हजें कोटें, म्हज्या कश्टांच्या दिसा म्हजो आसरो. किर्तनगर सोम्या समोर देवा समोर रावता आनी ही उतरां तो म्हणटा. ताचो अनुभव घेवन तो देवा समोर आसा. ताचो अनुभव कितें? ताचो अनुभव कितें म्हळ्यार मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, ताचे जिणयेंत जायते कश्ट आयिल्ले. किर्तनगराच्या जिणयेंत आतां आमच्या जिणयेंत जायते कश्ट येतात. हांगासर ह्या पुणशताक आयिल्लीं जायतीं जाणां तांच्या कश्टां विशांत म्हजे लागीं सांगतात. आयच्या सकाळींच एक म्हाका फोन आयिल्लो. ती म्हणा लागली, कालच्या दिसा हांव इल्लेशे कश्ट सुरू जाल्यात, आज नव्यानाक येवंक जाय म्हणून चिंतलें. कितें तरी एक अडखळ येता, कितें तरी एक कश्ट येतात, कितें तरी जाता. आनी थोड्या जाणांनी सांगलेलें आसा, फादर कितलें केल्या रे, कितले वावंट काडल्या रे, कितें फळ मेळना, कामानांत भुरग्यांचें शिकप बरें वचना. ह्या कोरोना वरवीं जायते कश्ट आयिल्ले आसात. म्हारगाय चडल्या, जियोवचें कश्टांचें जालां, हेणे तेणें वेचें भियाचें जालां. जिवीत जियोवंक कितेंय बांदपाच आसात. हो आमचो सगळ्यांचो अनुभव. आमचो मात्र न्हय मोगाळ भावना बेननो, ह्या वेळार मात्र न्हय, किर्तनगराक पळय आमी. किर्तनगराच्या जिणयेंत कश्ट आयले. तो कित्याक कितें कितें म्हणटा की पळय थंयसर तो म्हणटा, म्हज्या कश्टांच्या दिसा, म्हज्या कश्टांच्या दिसा. किर्तनगराच्या जिणयेंत कश्टांचे दीस आसले म्हणून हांगासर आमकां कळटा. पूण ताच्या कश्टांच्या दिसांनी तो कितें करता? कंतीन उरता, निराशेन उरता, बरवसो सांगता गी आनी म्हजें जिवीत जियोवचेंच व्यर्थ म्हणून तो निराशेन भरता गी ना. तो कितें करता गे म्हळ्यार ताका कळीत आसा आपणाक बळ दितलो एकलो आसा. आपणाक त्या कश्टांतले भायर काडचो एकलो आसा. आपणाक त्या चिखलांतले उखलचो एकलो आसा, नितळ करचो एकलो आसा. आनी ताचे समोर तो येता, देवा समोर तो येता. ताच्या कश्टांच्या दिसांनी त्या देवाचो आधार तो मागता. आनी ताचो अनुभव कितें? सोम्यान थंय येवन ताचें सगळें दूख भायर गेल्ल्याचो फळ कितें? ह्या उतरांनी तो सांगता. तो म्हणटा, हांव तुजे सक्ते विशीं गायतलों. तुजी सकत तितली
आमी चिंतयेत ह्या कीर्तनकाराचे कश्ट पळया आमकां आतां येवन आसच्या ह्या आमच्या जिणेंत आसच्या कश्टांच्या कितल्याकी व्हड आसले कोण ना त्या देखून तो म्हणटा तुजे सक्ते विशीं जे कितें म्हजे कश्ट आसले ते गेल्यात जाल्यार ते उणें जाल्यात जाल्यार ताका म्हजी सकत कारण न्हय म्हजे सक्ते वरवीं ते कश्ट बिलकुल पयस वचोंक पयस करूंक असाध्य आसलें तें तुजें सक्ते विशीं सक्ते वरवीं जालां तो मानून घेता पळय मोगाळ भावनान बीन देवाचे सकत तो मानून घेता त्या देखून तो म्हणटा तुजे सक्ते विशीं हांव गायतलो गीत गायतलो आमी संतोश जाता आसतना आमी गीत गायता न्ही गे दुकांत आसतना निराशेचें गितां थोडे फावटी गायता जावं पुरो पूण सडाव जावन गितां गावचें म्हळ्यार आमी संतोशान आसचें ताचे सकत अनुभव केल्लो तो संतोश कीर्तन घरांतय आसचो तो ह्या वळींत आमकां दिसून येता आनी सांगात तो म्हणटा सकाळीं तुज्या मोगाची स्तुती करतलो राती विशय घेवन सकाळीं वेग्गी उठतलो तुज्या मोगाची स्तुती करूंक कित्याक म्हळ्यार म्हज्या कश्टांच्या दिसांनी आकांताच्या दिसांनी तुवें म्हाका राखलाय तुवें म्हाका सांबाळलाय पळया उपरांत तो म्हणटा कारण म्हणटा हांव कित्याक सक्ते विशयान गायतलो कित्याक तुजी स्तुती गातलो सकाळीं उठून तुज्या मोगाची स्तुती कित्याक गातलो कित्याक तूं जावन आसलोय म्हजें कोटें आमकां कोटें कळीत आसा कोटें एक रक्षण दिता कोटें बांदचें ताकाच रक्षणा खातीर आनी तूं कीर्तनकार म्हणटा सर्वेस परस जावन आसलेलो म्हजें कोटें म्हज्या दुस्माना विरोध म्हाका रक्षण दिवचें म्हजे वयर आक्रमण करच्या सर सक्तेतावन म्हाका रक्षण दिवचें खोटें आमकां आक्रमण करूंक जायत्यो सक्त्यो आसात वायट सक्त्यो जावं पुरो देवसाराच्यो सक्त्यो जावं पुरो आनी कितें माट मंत्राच्यो सक्त्यो जावं पुरो थोड्या फातींनी आसा कोणाची ह्या सैतानाची सकत मागून एकल्याक वायट करूंक प्रयत्न चलचे आमी पळयता ह्या विशयांत आमी आयकता आनी ह्या सकड वायटांतल्यान आमकां रक्षण दिवचें देवान आमच्या कश्टांच्या दिसांनी आमकां आसरो दिवचो देवान मुखार पवन आनी बेनीनो एक घडी भर आमी मौन रावया कीर्तनकाराचो अनुभव आमकांय आमच्या चलत्या जिणेंत खंडीत जावन जाला आसतलो आमी फाटल्या दिसांनी जायत्या जाणांची साक्ष आयकल्ली आसा परच्या सोनवारा दिसास एकलो भाव केम्मान तावन आयिल्लो एक भांगाराची चेन आणून तो आयिल्लो येती मोठी चेन आनी तो म्हणा लागलो फादर ही चेन तुम्ही आशीर्वाद करीचे म्हणून जायत म्हळें मागीर तोच म्हणा लागलो फादर ह्या खाणयेची ह्या चैनीची खाणी तुमकां गुता आसा गे म्हणून ना म्हळें तूं सांग म्हळें तो म्हणा लागलो ताच्या एका इंदवांच्या इश्टाक मोगावीर आसलो खंय तो मोगावीर ताका ताणें दिल्ली येदी मोठी चैन ताणें दिल्ली 2 दिसांनी फाटीं दिता म्हणून ताणें सांगली पूण 2 दीस गेले 2 म्हयने गेले 2 म्हयने गेले 2 वर्सां गेलीं चेन ताणें फाटीं दिवं ना चेन विसारता आसतना गाळी दिवंक सुरू करतलो खंय आनी लिपोवन रावंक पळयतलो खंय ताका मेळोवंक येनातलो खंय आनी अशें जायते उपाद्र दिले 3 वर्सां जालीं 4 वर्सां जालीं आनी आशास सोडली आनी कश्टी आसले कामी गेल्लें ताचें कामी नातलें ती चेन आसली जाल्यार कितें तरी करयेतें आसलें म्हणून ताच्या मतींत आसलें आनी अखेरीक म्हळ्यार बरी ताणें देवाचो आधार मागलो तो म्हणा लागलो हांवें सांत आंतोनीचें नोवें धरलें फादर म्हणा लागलो म्हजेंच मागणें खंडीत जावन पावना आमच्या अस्कतकायेचें
देवाक लागीं आसलेल्या सांत आंतोनी आसरो हांवें सोदलो, ताच्या मागण्याचो आदार हांवें विचारलो आनी हांवें नोवेन सुरू केलें. तो म्हणूंक लागलो, नोवेन धरून एकाच म्हयन्यांत मोगाळ भावन बीन येदी मोठी चेन ताच्या त्या हिंदवांच्या फ्रेंडान ताका हाडून दिली खंय. पळय 4 वर्सांत हांव तो प्रयत्न करन आसा. जें कितें करी येता आसलें तें सगळें तो करन आसा, पूण 4 वर्सांनी कितेंच जावं ना. जेन्ना देवाचो आधार तो मागता आनी देवाचो आदार मागूंक सांत आंतोनीच्या मागण्याची ससाय तो विचारता, जें कितें 4 वर्सांनी जावंक नासलें तें एकाच म्हयन्यान जाता. आनी सांगाता तो म्हणूंक लागलो, फादर तितलें मात्र न्हय, म्हाका कामय मेळ्ळां. तो म्हणूंक लागलो, म्हाका काम मेळ्ळां. म्हजो पयलो सांबाळ जाल्ल्या कुडले परत्यान हांव हांगासर येता फादर म्हणून तो त्या दीस म्हाका सांगून गेला. पळय मकळ बाबांनो आनी भयणींनो, किर्तनगाराचो तो अनुभव जाल्लीं मनशां आमच्या मदें जायतीं आसात. हें एक इन्सिडेंट, ताच्या दुसरे इन्सिडेंटां जायतीं आसात. म्हज्या लागीं हर एक पटी फोन कर, बॉम्बे तावन आनी खंय तावन फोन कर, सांगचें आसा देवाचे सकत. एक घडी भर आमी आमच्या तळदांप्यां मौन रावया. आमकांय देवाचे सक्तेचो, सुम्याचे सक्तेचो ताणें आदार दिवचो अनुभव जाला. ताका आमी अर्घां दिवया, ताची आमी स्तुती गावया. आमकां कश्ट आसात वय मोगाळ भावन आनी भयणींनो, आमच्या जिणेंत निराशा आयल्या वय, आमकां पिडा आयल्या वय, पूण ताच्या पयलें आमकां भलायकी मेळिल्ले कितले दीस नात. आमकां देवाचो आदार मेळिल्ले कितले दीस नात. आमी मागले कितले उपकार आमकां देवान करूंक नात. आमी विचारलेलें कितल्या मापान देवान दिवंक ना. आमच्या जिणेंत जाल्ल्यो संगत्यो कितल्यो ताणें आमच्या बऱ्याक पडाशें करूंक नात. आमी पयनार आसतना आमकां ताणें राखूंक ना गे. ह्या दिसा वरेक ताणें आमकां भलायकी दिवंक ना गे. आमच्या भुरग्यां मदें ताणें संतोश दिवंक ना गे. इल्लेशें दूख मेळ्ळां जाल्यार तांचे तावन मेळिल्लो संतोश तांचे तावन मेळ्ळ्या दुखा प्रास सडीत ना गे. जायते पटी आमी कितें करता गे म्हळ्यार मोगाळ भावन आनी भयणींनो, एक दुखीची गजाल आमच्या जिणेंत आयली म्हणटा आसतना, एक उणेंपण आमच्या जिणेंत दसूंक सुरू जालें म्हणटा आसतना, एक इराराय आमच्या जिणेंत येवंक सुरू जाली म्हणटा आसतना, आमी जायते पवटी जें कितें बरेंपण आमकां देवातान मेळ्ळां, जी कितें सकत ताणें आमकां आमच्या जिणेंत दाखयलेलें आसा ती आमी विसरून सोडटा. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ती विसरून सोडूंक जायना. जेन्ना देवान केल्लें बरेंपण आमी आमच्या मतीक हाडटा, आमकां आतांचे कश्ट फूड करूंक, धैर्यान फूड करूंक आमकां धैर्य मेळटा. केदाळ देवाचें बरेंपण, देवाचें सकत आमच्या जिणेंत आयलेली ती आमच्या उगडासाक आमी हाडटा. थोबळ आमच्या हातांचे कश्ट फूड करूंक आमी सक्तेवंत जाता. आमचो भावार्थ घट व्हरता, आमकां आनीक बळ मेळटा. देव आनीक वर्त्या बळान आमच्या सांगाता असो अनुभव आमकां जाता. आनी देव आमी ताचेर दवरलेल्या विश्वासाक लागून आमकां तो जैतेवन करता, आमकां तो बरेंपण दिता. तर सोम्यांच्या सक्तेचो आमकां जाल्लो तो अनुभव आमचे मतीक आमी हाडया. कशें किर्तनकार जे देवाचे सक्ते विशान गायता, ताच्या मोगाची स्तुती करता, तशेंच आमी देवाच्या मोगाची, आमकां जाल्ल्या देवाच्या सक्तेची स्तुती करया. ताका आमी वंदिया, ताका आमी अर्घां दिवया, ताका आमी होगलाप दिवया. तुमची जाप अर्घां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. अर्घां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. अर्घां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. म्हज्या कश्टांच्या वेळार तुवें म्हाका आधार दिल्ल्या खातीर,
म्हज्या एकसुरपणा वेळार तुजो सांगात म्हाका दिल्ल्या खातीर. हर एकल्याने सांडूलो अनुभव जाता आसतना तूं म्हाका सांडिनासतना म्हज्या सांगाता रावून म्हजें जिवीत जियोंक म्हाका कुमो केल्ल्या खातीर. म्हज्या कश्टांच्या वेळार म्हाका आधार दिवन म्हज्या आनीकय कश्टांच्या वेळार तुजो आधार दिताय म्हणलो बरवसो तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर. आतांचे कश्ट, आतां आयले पिडा, आतां आयलें दूख, आतां आयलें उणेपण तूं तुजे सक्तेन पयस करतलोय आनी म्हाका तुजो आधार तूं दितलोय म्हणलो बरवसो आयच्या दिसा तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर. म्हज्या कश्टांच्या वेळार नश्टांच्या वेळार तुजो आसरो सोदूंक म्हाका कुमो केल्ल्या खातीर. म्हज्या कश्टां वेळार नश्टां वेळार निराशेंत बुडोवंक म्हाका सोडिनासलेल्या खातीर. जी सकत तुवें किर्तनकाराक उगडापी केली तीच सकत म्हजेय जिणेंत तूं उगडापो करतलोय म्हणलो बरवसो आज आमकां दिल्ल्या खातीर. म्हज्या भुरग्यांक बरो फुडार दिल्ल्या खातीर. येदोळ वारेक बऱ्या भलायकेन म्हाका सांबाळले खातीर. हांवें विचारिनासलेलें, हांवें मागनासलेलें सयत तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर. हांवें मागलेल्याच्या की सडीत मापान तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर. आतांय म्हज्या कश्टां दुखांत म्हज्या गरजेंत तूं म्हाका पावताय म्हणून बरवसो दिल्ल्या खातीर. अर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. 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 मुखार भावन आनी भयणीनो, एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 20 वळींत सांग पावलो अशें म्हणटा, आमचे थंय आपले सखत चलयतल्या. पळया उतरां, एक उतरां कितल्या अपुरबायचे, कितल्या ग्रेसकायेन बरलेलें, कितलीं बरीं उतरां पळया. आमचे थंय आपले सखत चलयतल्या आनी आमी मागतांव ताचे प्रास वा चिंतांव ताचे प्रास कितल्याकी चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्ता थंय महिमा जावं संततेचे संतते पर्यंत ससनांच्या ससनांक आमेन. हांगासर सांग पावलो कितें म्हणटा, त्या देवाक महिमा जावं न्हय केवल आतां, बदलाक संततेच्या संततेक ससनाच्या ससनांक ताका महिमा जावं. तर मगळ भावन आनी भयणीनो, आमचेर देवान सकत चलयल्या, ताचो अनुभव आमकां जाला. ताचो अनुभव हांगासर येवच्या भक्तिकांक जाल्लो आसा. ताणें ह्या विशयांत जायते फावटी सांगलेलें आसा. तर मगळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या देवाची आतां स्तुतीक गावया. ताणें आमचें तें दाखयलेलें ते सक्ती खातीर ताका आमी स्तुती गावया. आनी आमकांच तुका तुजे सक्तेक भेटोवन दिता. तुज्या आसऱ्यांत आमी आमकांच दवरता आनी सदांच आमी सुरक्षीत उरता म्हणून आमच्या जेजूक आमी सांगया. ताची स्तुती गावन ताच्या सक्ततें आमचो भावार्थ आमी परगटया. आमी सर्वां उबी रावया आनी हें स्तुती गीत आमी गावया. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता, काळीज म्हजें तुका आस भेटयता. काळीज भेटोवचें म्हळ्यार आमी आमकांच भेटोवचें. आमी भेटोवया आमकांच सोम्यांक भेटोवन आमी दिता आसतना आमचे तितलो सुरक्षीत, आमचे तितलो पुण्यवंत, नशीबवंत दुसरो कोणी ना. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता, काळीज मुझे तुका आस भेटयता. म्हणा, काळजांत हांव तुका अर्गां दिता, काळीज मुझे तुका आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता, जेजू आस भेटयता. म्हणा, आस भेटयता, आस भेटयता,
आज भेटयता जेजू आज भेटयता. सांगाता बटल्यान म्हणया काळजांत हांव तुका अर्गां दिता काळीज मुझे तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता. आमच्या कुटुंबादारांचो आमी उगडास काडया. आमच्या कुटुंबात असलेल्या हर एका सांद्यांचो आमी उगडास काडया. आमच्या भुरग्यांचो उगडास काडया. फुडारा खातीर इंटरव्यू बरोवच्या परीक्षा बरोवच्या आमच्या तरणाट्यांचो उगडास काडया. कामाचे स्वप्नेर असल्यांचो उगडास काडया. तांकां सर्वांक जेजूक आमी भेटोवन दिवया. तांकां सर्वांक जेजूच्या आसऱ्या काल आमी हाडया आनी म्हणया काळजांत हांव तुका अर्गां दिता कुटाम मुझे तुका आज भेटयता कुटाम मुझे तुका आज भेटयता. म्हणटा आसतना ह्या कुटुंबांत असलेल्या हर एका सान्यांक गरजेवंतांक पिडेस्तांक प्रायवंतांक समस्यांत असलेल्यांक उतर आयकनातलेल्यांक देवाच्या कुशेतांत पयस पावलेल्यांक बावर्तांत अस्कत जाल्ल्यांक वायट सवयाक ओळख जाल्ल्यांक वायट सक्तेचो आधार मागतेल्यांक हर एकल्यांक ह्या जेजूच्या आसऱ्या काल आमी हाडया आनी तांकां आमी भेटोवन दिवया. म्हणया काळजांत हांव तुका अर्गां दिता कुटुंब म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता कुटुंब म्हजें तुका आज भेटयता. म्हणा काळजांत हांव तुका अर्गां दिता कुटुंब म्हजें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता. आमचें सर्वस्व आमी जेजूक भेटोवन दिवया. जायत्यांक तांचे जिणेंत कश्ट आसात. धरलो वेव्हार बऱ्या रितीन मुखार वचना. कामाचे रगले आसात. काम गेल्लें आसा. दुसऱ्याक कामाक प्रयत्न करनस आसात. आस्ती पास्तीचे जाग्याचे समस्या आसात. काल एका भावान हिंदू भावान म्हाका फोन केल्लो बॉम्बेतावन. तांच्या आस्तीचे जायते समस्या आसात आनी आयच्या दिसा आज 11 वरांक तो म्हणा लागलो कोर्टांत केस आसा हियरींग आसा. ताच्या पासून मागोवंक ताणें सांगलेलें आसा. असल्यो संगती आमच्याय जिणेंत आसात. असले वांदे आमकां दसून आसात. भुरग्यांचे समस्या आसात. सैरीको मेळनात. काल एका भयणीन म्हाका फोन केलें ताच्या पुताक सैरीक मेळनासतना तो डिप्रेस जाला. काम करूंक आयकना. फाटल्या 5 वर्सां हांव सैरीक सोदूनच आसात आनी सैरीक सोदता म्हणटा आसतना प्रायी उतर वेता. एका रितीचो आकांत काजार जाता गे जायना गे उपरांत कितें जायत म्हणली भिरांत. असल्या भिरांतेंत आसता हांव.
जे कितें आमच्या जिणेंत आसा मोगळ भावान आनी भयणीन कश्ट आसा संकट आसात पिडा आसात एकलो भाव म्हणा लागलो सोरासीस पिडा सुरू जाल्या म्हणून असले जायते पिडेन कश्टांत नश्टांत दुखीन बेजारायेन खंतीन आकांतांत असलेले आमी आसा आमचें सर्वस्व जेजू समोर दवरया जेजूक आमी समर्पण दिवया ताचे सकत तो दाखयता ताचें बळ तो दाखयता किर्तनकाराक जाल्लो तो अनुभव आमकां खंडिसान म्हटल्या दिसांनी जाता आपले सखत देव आपले सखत जेजू आमचे थंय अस्कत्यान थंय ताचे समोर आयिल्ल्यान थंय ताच्या सक्तेचेर विश्वास दवरल्यान थंय ताच्या सक्तेचेर पातयेल्ल्यान थंय ताच्या सक्तेचेर भरवसो दवरून मागतल्यान थंय खंडीत जावन दाखयता त्याचेच समोर राबून आमकां आमचे सर्वस्व आमी ताका भेटून दिवया आनी म्हणया काळजांत हांव तुका अर्गां दितां तुवें म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर आनी आतां म्हजें कश्ट म्हजें सर्वस्व म्हजे जिणेंतलें हर एक तुका हांव भेटयतां तुजें रक्षण दी तुजो मोग दी तुजी दया दी तुजी काकूळ दाखय तुजो आधार दी म्हणून आमी मागया काळजांत हांव तुका अर्गां दितां सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दितां सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आमच्या सगळ्यांस देवाक भेटोवन दिवन आमचे कश्ट नश्ट देवाक भेटोवन दिवन समयांक भेटोवन दिवन परत आमी गावया काळजांत हांव तुका अर्गां दितां सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दितां सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दितां सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता हालेलुया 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 आमचे हात वयर आमी दवरया ज्या गरजांनी आमी हांगासर देवाचो आदार मागोवंक आयल्या सांतांतोनीचें मसत मागोवंक आयल्या त्यो सगळ्यो गरजो आमच्या मतीक आमी हाडया आमच्यो गरजो मात्र न्हय आमकां हेरांच्योय गरजो कळीत आसात विविध गरजांनी आसची आमची शेजारी आसात जावं बरो आमचे इश्ट आसात आमच्या कुटुंबांतलीं आसात आमच्या वळखीचे आसात तांच्योय गरजो आमच्या मतीक आमी हाडया देव ताचे सकत चलयता जेजू ताचे सकत चलयता आसतना आमचे कश्ट
आमच्या कश्टांचो पर्वत केदो व्हड आसा जाल्यार तो मेणा भाशेन करतलो मोगाळ बाबन आनी भयणीनो. मेणा भाशेन उदक जातलो. एका बर्फाच्या पर्वता बरी तो देवून येतलो. ताचे सकत देव सोलोवन दी. ताचे सक्तेन सगळ्यांक भरून दी म्हणून आतां हांव मागता. ह्या वेळार आमी हालेलुया म्हणचें, मुखार सावन व्हरचें. हालेलुया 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 हालेलुया. येशू जेजू ख्रिस्त, तुझ्या बापान आमच्या देवान तुका उठोवन ताजे वरती सकत दाखयलेली आसा. तुजो फोंड ताणें उक्तो केलो आनी तुका क्रुसाचें मरण दिवन त्या फोंडा भितर दवरलेल्या तुका ताणें त्या फोंडांतलो भायर काडलो, जिवंत उठयलो, सर्गाक सोडयलो. तुजे थंय वरती सकत दाखयलेलो तो. कीर्तन घरात थंय जायत्या जाणां थंय वरती सकत दाखयलेलो तो. आज आमचे थंय तो सकत दाखयता. तुवें आमचे थंय सकत दाखयताय. जी सकत तुवें त्या शिसां थंय धर्मदूतान थंय दाखयल्ली, तुजे थंय मागतल्या हजारो लोकां थंय दाखयलेली आसा. हांगासर आयलेल्या हर एका भक्तेकान थंय तुवें दाखयलेली आसा. तीच सकत आमचे थंय दाखयताय आनी आमच्या कश्ट नसतान पावताय म्हणल्या विश्वासान आज आमी आमच्या पासत, आमच्या भाव भयणी पासत, कश्टां नसतांत आसलेल्या हर एकल्या पासत आमी मागता. तुजी सकत देवन येवन दी, तुजी कृपा देवन येवन दी, तुझे बळ देवन येवन दी. तुझ्या सक्तेन, तुझ्या बळान आमचे सगळे कश्ट ते पयस सोसून दी. आमचे सगळे कश्ट करगोन उदाक जावन दी आनी आमच्या जिणेंत सवस्काय मेळोवन दी. तुझ्या बळाचो अनुभव कीर्तनकाराक जाल्लो तो आमकांय आमच्या सालते जिणेंत जावन दी. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका समयां जेजू, होगलाप तुका समयां जेजू, स्तुती तुका समयां जेजू, वंदन तुका समय जेजू, आराधन तुका समय जेजू, महिमा तुका समय जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्यांचो आशिर्वाद मागूंक आमी आयतीन जावया, दिंबेर पडया आनी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता एका स्थळ्यात हरसिता तुका दोगांयच्या स्पिरितान समसमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. येशू जेजू ख्रिस्त, या विचित्र सक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको
तुझे कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.